हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला दिली. आज फेब्रुवाराची 26 तारीख 2024. एक खुशेची खबर म्हणल्यार आमचो नीज गोंयकार बाब विरेश बोरकर आनी तेज्या बराबर तेजो सांगाती तुषार म्हणून हेमी तेंचो उपास मोडचो म्हणून तेमी लोकांनी सांगलेलो निर्णय मानून घेयलो आनी ही सगळी प्रोसेस सुमारे रातची 10 वरांची 12 वरांचे मदीं ह्यो सगल्यो उपास मोडपाचो सगळो प्रोसेस कार्यावळ जाली. पयले सुवातेर शाबासकी सगळ्या गोंयकारांक, शाबासकी चड करून विरेश बाब बोरकर आनी तेज्या सांगाती तुषाराक, शाबासकी सगळे जे मिडिया तांकां कवर करताले तांकां. आनी एक आमी शिकवण घेवपाक जाय हितूंतल्यान. ठामपणी विरेश बाब थंय उपासान बसलो, गोंयकारांनी ताका साथ दिलो आनी देवाचो आशिर्वाद आहलो जाल्यार हें बरेंपण घडोवन आयलें. 39A हो आख्खोच घोडे रद्द जावंक ना, पूण एक सुरवात जाली आनी सुरवात जाली ती आमी मान्य करून आमी कांयच चूक करूंक ना. कित्याक 39A रद्द जातलो म्हूण आमकां विश्वास तर आसाच, पूण सुरवात जाली हें आमी पयले मानून घेवन फुडें वयचें. हो निर्णय बरो निर्णय म्हाजे भाशेन, कारण 39A रद्द जावप उसान रावप हें आमच्यांनी विरेश बाबाचो जीव रिस्कार घेवन आमी तेजेर दबाव हाडप हें सारकें न्हू. कारण विरेश बाबा सारको एक नीज गोंयकार आसप म्हणजे असली चळवळ आनी फुडें वचप आनी आमकां कितें जाय तें फुडें आमी योग्य रितीन लढो दिवन आमी हें हासील करूंक जातलें. आनी जरूर म्हणणी आसा, वी हॅव वन द बॅटल बट वी आर गोइंग टू वीन द वॉर. ही धाकली बॅटल्स आसतात. पयले सुवातेर हें बॅटल दॅट 39A ते कायद्या खाली जे जे प्रोजेक्ट सांत आंद्रेन येयल्या ते सद्याक बंद आसतले. जाल्यार हे एक बॅटल. अशी दुसरी बॅटल आसतली, ही जावन एक बरें व्हडलें झूज, वी वील वीन द वॉर. अँड दॅट 39A will have to be scrapped not only for Sant Andre, for the whole of Goa. आनी हें जातलें म्हूण आशा बाळगिता. बट कांय कारणांक लागून आमी मान्य करूंक जाय. कारण आख्खो 39A स्क्रॅप जावप पासून रावप म्हणजे आमच्या नीज गोंयकार विरेश बाबाचेर एक खतरो. देर वूड बी अ डेंजर for his life. So we cannot afford, we cannot take the risk of anything that can go wrong for Viresh Bab Boorkar. So with this as a starting point at least, with a good beginning, we are sure we will have a good ending. So salute Bab Viresh Bab Boorkarak, बाब तुषाराक, तशेंच सगळे गोंयकारांक, चड करून सान आंद्रेच्या लोकांक दोनूय हातान सलाम म्हाजो. आनी सगळे गोंयकारांक शाबासकी. चड करून
सोशल मिडिया पळय आसलेले जायचे युट्यूबर तांकांय म्हाजो सलाम. जायते लोक बडे टीव्हीचेर येवंक ना, मोबायलाचेर येवंक ना, फेसबुकाचेर येवंक ना, युट्यूबाचेर येवंक ना, पूण जायत्या जाणांनी बिहायंड द कॅमेराज भरपूर काम केलें. हांवें पयले 4 दीस ते आझाद मैदानाचेर जायतो लोक आसलेलो, पूण आमचे सारके लोक कोण दिश्टी पडल्या. पूण देर आर थाउजंड्स ऑफ पीपल हू वर नॉट सीन ऑन द फेसबुक ऑर ऑन यूट्यूब ऑर ऑन द टीव्हीज. बट माय सॅल्यूट गोज टू देम. थँक्यू टू ऑल ऑफ यू. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक. तशेंच खेरीत भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटलो आमच्या वेळ्ळेच्या आमदाराक क्रूज सिल्वाक. जाणें भरपूर इनिशिएटीव घेतली ह्या आंदोलनाक तेंको दिवपाक. फ्रॉम डे 1 ही वॉज देर ऑलवेज थिंकींग अबाउट दीस 39A आनी भरपूर ताणें काम केलें आनी तेंको दिलो. इन सॉलिडॅरिटी जेन्ना जेन्ना गरज आसली तेन्ना तेणें वेळ्ळे गांवांतसान बसी अरेंज केल्यो, लोकांकूय अरेंज केले, जायतो लोक गेलो. आनी आनीक एक खेरीत भाशेन हांव जेन्ना आवाज दितालो लोकां पासत मिटिंगेक येयात म्हणून, जावं 1 जावं 2 जावं 100 जावं 500 लोक जरी तर हांवें कॉलोनी दिवन लोक जो जो लोक आयलो जे जे लोकांनी येनासतना सपोर्ट पासून केलो त्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. 2 व्हिडिओ घालून एक हुस्को दाखयलो आनी आपयलो त्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन आमचो जो आसोल्लो आंबेलेचो लोक तसोच वेळ्ळेचो लोक जो बसींनी येयलो, ज्यो बसी भरोन आमी जेन्ना आझाद मैदानार गेली त्या लोकांकूय खेरीत भाशेन हांव दिनवास दिता. कित्याक त्या दिसाक आयतार जावनूय बस आमची आंबेलेसान आसोल्लासान फूल गेली, जी बेतलांसान आयलेली, जी वेळ्ळेच्यान येवन असोड्या ही बस फूल जाली. आनी इतले लोकांक हांव दिनवास आठयतां देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा हांव आनीक एक फावटी बाब क्रूज सिल्वाक, जे मनशान बिहायंड द सीन म्हणटा ते भाशेन भरपूर वावर केलो, कारण तेजो हेतू गोंय सांबाळपाचो. आनी तेणें हे 39 लागून भरपूर काम केलो, वावर केलो म्हणून आनीक एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. मे गॉड ब्लेस ईच वन ऑफ यू. आनी आमी सगल्यांनी मागया भिलेश बोरकाराक बरी भलायकी दिवची, तुषार बाबाकूय बरी भलायकी दिवची म्हणून. आनी हे भाशेन आमी गोंय जेन्ना जेन्ना आमच्यो डिफरन्सीस कुशीक धरून गोंयच्या पासत आमी लढो दिता तेन्ना आमी एकठांय जावन काम करया. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं.